Hello and welcome to Goa 365's News Bulletin with me, Susan Gomes. Congress MLA Pandurang Matkaikar has finally confirmed it. He has not taken a final decision, but he is inclined to contest next assembly election as a candidate of Maharashtrawadi Gomantak Party. The three-time Kumbarjawi MLA has expressed serious doubts whether Congress can come back to power. He wants MGP to form the next government with absolute majority. News has been making rounds almost for a week now that the tribal MLA is planning to quit the Congress party and join the MGP to contest the next election. Our senior reporter Kenzil Rodriguez spoke to him at length on Saturday. Finally, he spoke his mind in this fashion. Suppose येदा कदाचित म्हाका जर काँग्रेस सोडची पडली हे कांय सुदारना कांय गव्हर्नमेंट जावपाचें रोड मॅप ना हेंचे कडेन स्ट्रेटजीस ना गव्हर्नमेंट फॉर्म करपाच्यो आनी जर एग्रेसिवली जर काँग्रेस वचना आनी त्या वेळार जर म्हाका काँग्रेस सोडची पडली आनी येदा कदाचित म्हाका जर एमजीपीन हें करचें पडलें जाल्यार म्हाजी प्रायोरिटी आसतली आनी म्हाजें एक हें आसतलें प्रयत्न आसतलो की स्वता एमजीपी गव्हर्नमेंट फॉर्म करपाचें. एमजीपीन स्वता गव्हर्नमेंट फॉर्म करप नॉट विदाउट एनीबडी सपोर्ट तो मागीर बीजेपीचो सपोर्ट नाका आनी तो दुसऱ्या हेजो नाका. एमजीपीन स्वता इलेक्शन लडप आपल्या हिम्मतीचेर 40 ना 30 सीट घालप आनी पळोवप मॅक्झिमम सीट निवडून येता आनी वी सी दॅट की सिंगल लार्जेस्ट पार्टी एमजीपी जावंक शकता अशें कारण लोकांक रिजनल पार्टीचो अजुनूय आसा. Matkaikar stated that his political career in 2002 as the MGP MLA. He still prefers MGP as his first choice and not the BJP if he quits Congress. He says MGP leader Sudhin Dhavlikar is a personal friend and he has done all his works as the PWD minister. आणि एमजी हो पक्ष म्हाका लागींचो तसो जवळचो हें करता कारण हांवें त्या पक्षाचेर इलेक्शन लडयल्लें आसा आमदार म्हणून जाल्लो. आनी दुसरी गजाल म्हणल्यार सुदीन ढवळीकर जे PWD मिनिस्टर आहा तो म्हाजो सामको जवळचो मित्र. एक वेळ आमी दोगूच निवडून आयिल्ले एमजीपीचे 2002 सालांत आनी तेन्ना पासून आयज पासून सुदीन ढवळीकरान म्हाका आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन डेव्हलपमेंटाची कामां बाबतींत भरपूर मदत केल्ली आसा. डेव्हलपमेंट रस्ते उदकाचे प्रॉब्लेम बाकीचे इतर खुबशे हेल्प केल्ले आसा. आतां सुद्दां हांव ऑपोजिशनान आसा तरी सुद्दां PWDचे बाबतींत आनी किंवा तेजे जे सुदीन ढवळीकराचे दीड पोर्टफोलियोज आसा त्या बाबतींत तेज्या डिपार्टमेंटांनी जर कितें काम आसत जाल्यार म्हाका चडशी अडचण येना कसली कामां करूंक. Matkaikar claims that it is people's perception that he would join the MGP and he would go by what his workers and people tell him to do. He says he still considers himself to be a congressman. साधारणपणे लोकांक दिसता की हांव सुदीन ढवळीकरा कडेन लागीं आसा. सुदीन ढवळीकर म्हाका म्हाजी कामां करता आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन डेव्हलपमेंट केल्लो आसा आनी त्या खातीर लोकांचे एक अंदाज आसा की हांव कदाचित एमजीपी कडेन वचूंक शकता अशें म्हणून. पूण खरें सांगपाक लागल्यार तशें हांवें कांय ठरयल्लें ना. एमजीपी कडेन वयतलो बीजेपी कडेन वयतलो काय इंडिपेंडंट लडयतलो काय आनी कितें करतलें अजून ठरवूंक ना कारण हांव अजुनूय काँग्रेसीन आसा अशें समजता. अजुनूय काँग्रेसचो आमदार आसा. Matkaikar also made it clear that he would prefer a regional party than a national party like Congress, which is controlled by the High Command from Delhi. जो हाय कमांड म्हणून कन्सेप्ट आहा तो सामको इतको वर्स्ट जावन आसा आनी गोंय सारके इतलेशे स्मॉल ल्हान राज्याक तें डिसिजनां घेवपाक 4 म्हयने काडटा 3 काडपाक ना. त्या पेक्षा रिजनल पार्टीन एक बरें आसता कितें जर गोंयचे इंट्रस्टान कसलें डिसिजन इमिजिएट घेवंक शकता आनी त्या खातीर गोंयांत अजुनूय लोकांक अशें दिसता की रिजनल पार्टी आसूंक जाय अशें म्हणून. आनी येता कदाचित समज फाल्यां विचार करचो पडलो म्हाका जाल्यार म्हाजो सुद्दां वत आसतलो की रिजनल पार्टी गोंयांत स्ट्रॉंग आसूंक जाय आनीक स्ट्रॉंग अशें जावपाक की त्या पार्टीचें सरकार आसूंक जाय अशें जावंक जाय आनी अशें आसल्यारूच एक थंय वाव मेळोंक शकता तें काम करपाक तुका एक स्कोप मेळोंक शकता. Matkaikar also made it clear to Goa 365 he does not want to sit in the opposition anymore. And he has absolutely no hope that Congress can come back to power. He thus wants to consult his workers and take a decision what alternative he should choose. त्या खातीर टोटली हांव कन्फ्यूज आनी सामको डिसअपॉयंटेड जाल्लो आसा की आमकां दिसता आमी आतां 4.5 वर्सां ऑपोजिशनान आसा. आमकां कितले त्रास जाले डेव्हलपमेंट कामां जावपाक आनीक लोकांची ज्यो आमचे कडल्यान ज्यो अपेक्षा आसा जॉबाच्यो अपेक्षा आहा भुरग्यांच्यो डेव्हलपमेंटाच्यो अपेक्षा आसा आनी ह्यो परतूय जर हेंच्या हेजे प्रमाणे परतूय जर आमी ऑपोजिशनांत उरले जाल्यार लोक आमकां कसो एक्सेप्ट करतलो. ताका दिल्लीच्यान हिचे येता हांगा तो दिग्विजय सिंग
चेल्ला कुमार येता ते सगळ्यो काणयो आयकता सगळे कडेन आनी परत वयता तितून हें कांयच नासता तेंचें एक्शन कांयच जायना आमी कितें सांगता आमी पिशे कशे वयता तेंच्या समोर हें करुया तें करूंक जाय सांगता ते आयकता आनी चल्ले हितून अशें जावंक शकना आतां एक सांगता केजरीवाल स्वता हांगा गोंयांत येता आप पार्टीक लागून तो आमचो BJPचो प्रेजिडेंट अमित शाह स्वता हांगा येता काँग्रेस पक्षान म्हाका दिसता हांगा आतां गोंयांत इलेक्शन 3-4 म्हयन्याचेर आसा एक राहुल गांधी किंवा कोण तरी हांगा येवन बाबा आमदारांक मेळोन हें करपाक तांकां पडलेलेंच ना गोंयचें आनी त्या खातीर लोकांक कितें दिसता हें इम्पॉर्टंट आनी त्या खातीर हांव अशा एका स्टेजीर आयज आसा की म्हाका लोकांक विचारचें पडटलें आतां आमी फुडें कितें करुया कारण कितें आसा आतां म्हाका म्हणजे अशें हें एकूण जर आतां काँग्रेस पक्षान जर कांयच तेंचें मुवमेंट केलें ना हें करपाक अशेंच जर फुडें चल्लें म्हाका दिसना की काँग्रेस पक्ष परत सरकार स्थापन करूंक शकतलो अशें म्हणून तांकां एके सायडीक अलायन्स नाका तांकां एके सायडीक इंडिपेंडंटा कडेन तेंचे बरोबर इलेक्शन लडयलें नाका तांकां एके सायडीक बाबुशा कडेन इलेक्शन केल्लें नाका आनी एके सायडीक दिसता तांकां सगळे जे सिनियर लोक आसा सार्दिनाक तिकेट दिवंक जाय चर्चिलाक तिकेट दिवंक जाय रवी नायकाक तिकेट दिवंक जाय ते वटेन आलेख शिकवेराक तिकेट दिवंक जाय बाबू आसगांवकाराक तिकेट दिवंक जाय ज्या लोकांक गेल्या खेप लोकांनी मिनिस्टर आसतना डिफीट केल्ले आहा उडयल्ले आहा तांकां तुमी परत तिकेटी दिवन एके सायडीक फुडें हाडूंक सोदता आनी एके सायडीक तुमी जे खरी गरज आसा एलायन्साची जे आमचे इंडिपेंडंट MLAs आनी बाकीचे कोण आसा तेंचे कडेन तुमी एलायन्स करूंक सोदिना पूण तुमच्या तकलेन आसा तरी कितें गव्हर्मेंट फॉर्म करपाक तुमकां स्ट्रेटजी तरी कितें ह्योच कळना शेवटी जो पर्यंत हांव काँग्रेस सोडना तो पर्यंत दुसऱ्या पक्षा कडेन वचपाचो तो प्रश्नूच येना आतां कितें आहा खूब वेळार म्हाजो जो रिसेंटमेंट आसा हांवें आतां उलयल्लो आसा त्या स्टेजीर हें आसा त्या हेका लागून खुबश्या पक्षाचे MG पक्षाचे थोड्या लोकांनी म्हाका एप्रोच केलो BJPंतल्या कांय लोकांनी म्हाका एप्रोच केलो बाबा तूं जर काँग्रेस सोडटा जाल्यार आमची दारां तुका उक्तीं आसा तूं येवं येता आतां कितें जर डिसिजन घेवपाचें म्हाका पडलें जाल्यार म्हाका कार्यकर्ते म्हाजे आसा लोक आसा तांकां विचारचें पडटलें आतां कितें करप अशें There are rumors that many Congress MLAs would follow him, but Kaikar confirmed that his feelings are shared with many other party MLAs. Of course, he did not name them. पूण बाकीचे जे आमचे कांय आमदार आसा तेंच्या मनान हेच प्रश्न आसा की आमी बाबा खऱ्यांनी फुडले आतां इलेक्शन 2017 जातलें त्या वेळार तरी गव्हर्मेंट फॉर्म करूंक शकतले काय कितें हो सगळ्या खुबश्या आमदारांच्या मनान प्रश्न आसा. Our senior reporter Kenzil Rodrigues with video journalist Rudrappa Naikar in Panji.